नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमुगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. रेल्वे डबल ट्रॅकिंगान लोकांच्यो वाटो केल्यो बंद. वेळसावकारांनी दाखयले रौद्र रूप. पाटकारांनी जेसीबी घालून कुशीक काडली खडी. गरज जाल्यार करतले जेल भरो आंदोलन, सांगले विजय सरदेसायान. गोंयभरच्यान वेळसावकारांक सपोर्ट. पॉलिटिकल रिझर्वेशन घटनेन दिल्लो अधिकार, फकत नोटिफिकेशन न्हू, जाय इम्प्लिमेंटेशन. आमच्या जनरेशनाक धरून नाकात ग्रहीत वडोवपाक शकता सरकार. आंतरराष्ट्रीय ट्रायबल डे दिसा झेन झीचो एल्गार. वाडले दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांतले डेंग्यू दुयेंती. ऑगस्टांत डेंग्यूक जोरगत. जोर येतकच तपासून घेत भलायकी. खेळू नाकात भलायकी कडेन. डॉक्टर राजेंद्र बोरकाराचो उलो. आणि आता खबरो विस्तारान. जैसे को तैसा मिला म्हणटात तशें वेळसाव जालें. लोकांची वाट आडोवन वेळसावां रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचें काम चल्लां. लोकांनी बरेंच सांगून पळयलें. आयकनाशें पळोवन शेवटाक पॉलिटिशियन आनी लोकांनी थंयची जेसीबी वापरून थंयचें सामान काडून उडयलें. प्रकरण हाताळटना पुलिसांक घाम फुटलो. गरज जाल्यार जेल भरो आंदोलन करतले, विजय सरदेसायान आव्हान दिलां. The RVNL, the Surya Construction, they have encroached our land. This is our land. It is not their land. They do not have any papers. तेंको papers काय ना दाखोवपा की हे तेंची land. तिने already थिंगा काम काबार करून आता हिंगा येले. They are come this side. We do not want the double tracking. We do not want the coal. If we want an ambulance or anything coming out over here, it won't be possible if they put another track. And it is not just one track that they will going to lay. I have heard that it's going to be 4 tracks. So that means slow by slow they will encroach our land inside the property. लोकांचो विरोध असताना वेळसाव रेल्वेन डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालूच दवरलां. कामाक लागून विशेक लोकांच्या घराकडेन वचपाची पारंपारीक वाट बंद जाल्या. लोक कसो वगी रावत, कशे सोसून घेत. सोमारा जितल्या नेटान रेल्वेन काम सुरू केलें तितल्याच नेटान लोकांनी कृती केली. विजय सरदेसाय आनी अमित पाटकरान जेसीबीची धुरा सांबाळ्ळी. पुलिसांक लोकांनी सांबाळ्ळे. पळयात वेळसावकारांचे इनफ इज इनफ. ह्या भारतीय जनता पार्टीन हे सरकार चलयले टोल लॉबी खातीर, कसिनो लॉबी खातीर, बिल्डर लॉबी खातीर आणि हॉटेल लॉबी खातीर. आणि आयज परिणाम सामान्य गोंयकार भोगता. कितें आयज जबरदस्तीन हो इल्लिगल प्रोजेक्ट म्हणपाक शकता हांव. हो इल्लिगल प्रोजेक्ट हो सरकार करता आनी सरकार आश्रय दिता. कोणी सामान्य मनशान घर बांदलेलें म्हणून येता जाल्यार हांगा कित्याक सरकार इंटरफियर जायना? गोंय सरकार कित्याक इंटरफियर जायना? रेल्वे सर्वे सर्वा न्हू, आमची घरां पयलीं इम्पॉर्टंट. गोंयकारचे हांगा पिढयेन पिढये रावले कितें ते इम्पॉर्टंट, तेंची घरां इम्पॉर्टंट. हे डबल ट्रॅकिंग आमकां इम्पॉर्टंट न्हू. गरज नासतना हो डबल ट्रॅकिंग प्रोजेक्ट कितें. सो हांव प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां, जनाची जाल्यार मनाची तरी लज दवर मातशी आनी ह्या लोकांक सपोर्ट कर. टायम सुद्दां जेन्ना क्रेन हाडिल्ली तेन्ना बाब विजय सरदेसाय आयिल्लो. आमी ती फोर्सिबली क्रेन काडपाक लायली. तांणी ते ओवरनायट थंय घातले. म्हाका दिसता ह्या सरकार प्रमोद सावंताच्या सरकाराचे कान दोळे सगळे बंद आणि तो गोंयकारांक मजबूर करता की कायदो तुम्ही हातीन घ्या म्हणून. इफ यू आर कॉन्फिडंट दॅट दिस इज अ प्रायवेट प्रॉपर्टी
हांवें मशीन हाडिल्ला घाल आनी उडय मरे गोव्या कोणाचे ट्रॅश पास जाते आतां आय वॉन्ट टू ब्रिंग दीस टू द नोटीस ऑफ द पीपल ऑफ गोवा जेन्ना वेलसांवकारांनी उलो मारलो आनी सांगलें बाबा आमकां हांगा मशीन मेळना कोण दिना हांवें सांगलें म्हजें मशीन धाडटा हांवें मशीन धाडलें आतां तो पुलीस इन्स्पेक्टर नंबर काडटा आनी म्हज्या आवयक फोन करता म्हज्या आवयक खबरूच ना म्हज्या आवयन आतां फोन केलो भिवून आरे कितें जालें एक मशीन तुवें कितें थंय इल्लिगल कितें चल्लां हांवें म्हणलें तूं बिंदास कोणें तुका फोन केलो तो नंबर धाड त्या नंबराचेर फोन केलो जाल्यार हो हांगाचो वेर्णाचो PI म्हाका सांगता मशिनाचेर खंय नंबर आहा म्हूण आपूण मारलो हांवें ताका चॅलेंज केल्या की म्हज्या मशिनाचेर नंबर दाखय म्हज्या आवयचो तूं हांव सांगता तें आयकता म्हणून नंबर दिला तो फोन मारपा जायना वयता कडे सो आतां जर तर PI म्हणजे आतां इशू इज व्हेरी सिंपल प्रायवेट प्रॉपर्टीन हे प्रमोद सावंताचें सरकार जबरदस्ती करता आनी हांकां सांगता तुमी ट्रेस पास केले म्हण न्ही आतां आमच्या प्रॉपर्टींतले आमी काडया आनी गोंया कोणाचेर जाता ती This is basically a legal act by the residents to clear the encroachment which are illegally done by the RBN. This is not what I am saying. What I am trying to say is you bring us to power, we will officially do that blockade. If Adani and Jindal don't listen to us in a good way. But I believe they will listen. You know, when we do things like this, they either come back on us, they put us in jail, or they start listening. Nowadays, there is an act by the Gen Z which has shown that not only this, now Tamnar entails 79 hectares of green forest which are going to be cut in the Mahavir Wildlife Sanctuary. Totally. So both north and south, 79 hectares. Full forest is going to be cleared. So is the Gen Z okay with that? When we are talking about environment, you see this is the rainy season, it's not raining here, it's full sunlight is on. So this type of climate change, and we are cutting this forest to have what? Just one particular route of a transmission line, which even the Karnataka government has offered to say this is not the right way. So I think environment is the least of the concerns for this government, and we have to unitedly fight to protect our environment, our Goa. विजय बाबा आता तुम्ही आयच्या दिसा येयला तांकां हेल्प केले पूण आतां कितें फुडल्या एका दिसांनी तांकां आनीक त्रास जावंक शकता तो आमी त्रास म्हजेर पयलीं जावंक जाय मरे तांकां जर भितर उडयत तो म्हाका पयलीं उडोवंक जाय आनी हांव थंय वयर दिश्टी पडटा मरे हांव काय लिपून बेल घेना तांकां भितर उडयता हांव तांचे बरोबर भितर बसता पूण ही पयली सुरवात अशें जर भितर उडयतले जाल्यार सगळें गोंय आमी जेल बरो करूंक शकता हे इश्यूचेर सगळे गोंयांनी घाट मारून कोंकणी एज्युकेशन अशेंच सुरवात जाल्लें तेन्ना दाणे मारिल्ले कस्टम हावसा कडेन हांव आशिल्लो तेन्ना फातर मारपाकूय आशिल्लो हांव तर त्या टायमार भुरगेपणान आशिल्लो आतां कितें फोर्स गेलो ना अजून मेरेन जिते आहा आमी एंड वी आर केपेबल ऑफ फायटिंग सध्या गोंय आंदोलनांचे राज्य जावन रावला सरकार कोणाचेच आयकपाचे मनस्थितीत ना हम करे सो कायदा देखून आता लोकच पेटला वगी रावन चलपाचें ना हें आता लोकांक कळून चुकलां दोंगर जाले रानां जालीं जमिनी जाल्यो न्हंयो जाल्यो आता सरकार लोकांच्या घरांनी पावला अशी भावना वेळसावकारांची जाल्या वेळसावकारांनी ते उलोवनय दाखयलें आता लोकांनी एकामेकांचे मजतीक धांवन वचपाची नवी परंपरा घातल्या तेच परंपरेक धरून विजय आसूं अमित आसूं एक्टिविस्ट आसूं सगळ्यांनीच वेळसावांत धांव मारली आनी जैत मेळयलें वेळसावकारांनी सगळ्यांचेच उपकार मानल्यात आणि ही मशाल अशीच पेटत उरोनी असो उलोय मारला. Good afternoon. Firstly, I would like to thank the people who have come today to support this and show solidarity to the people of Velsau and the neighboring villages. This needs to be a sustained agitation, not just today's only. We as people need to come down and be there with the Velsau villagers and the neighboring villages to see that this agitation goes on, because the government is not going to listen. Call goes out also to the people. Now we need to question our representatives, both at the assembly level and at the parliament level. Where are you all? What have you all done? Is the question we need to ask now. And keeping aside all religion, caste and whatever other issues, when the election come, you all have to vote for the right candidate, so that such things don't happen again. Not just in Velsau, anywhere in Goa. And we need to be here supporting these people here 24/7, 7 days a week, 365 days a year. Till then, this work should not continue. This track has not to be laid, because we have already addressed it. If there's a funeral, how do we take our loved ones?
If there's a fire, how does the emergency services come? What do we do? What do the people do? If the government is not ready to listen, we are ready to throw the government out. So now this crane that has been brought, was it brought by the locals? By the people of Goa. People of Goa. Yes. So now will it remain over here? It will remain here. And We are going to be fighting this battle. I need to make one thing here. This is not just today. This agitation is not just for today. that is the main issue. And the people have to come out. It is not just a few villages. For the last 1 week, just a handful of us have managed to stall this work. If we could do it, everybody has to come and do it. All right? I hope people are listening. This is an appeal, a humble appeal to the people of Goa, irrespective of which village you all reside in. Because the coal is not going to say, oh, I'm going to only Valsao people or Kansawalim or where the trail wreck is. The coal is going to go, the dust is going to go everywhere. And they're all going to suffer at the end of the day. एस.टी. समाजातले फुडारी आमदार म्हणून वेचून येयल्यात त्या रिझर्वेशनाच्या आदारान न्हू, स्वताच्या पांयार वेचून येयल्यात. श्रावणी गोविंद गावडेन सांगले. पॉलिटिकल रिझर्वेशन हे घटनादत्त अधिकार, तो दिवपाक इतलो वेळ कित्याक? नोटिफिकेशन काडला म्हणून युवा शक्त वगी आसा, फकत नोटिफिकेशन न्हू, इम्प्लिमेंटेशन जाय. झेन्झीचे वतीन श्रावणी गावडेन आवाज बुलंद केलो. फोंड्या सोमारा आंतरराष्ट्रीय ट्रायबल डे मनयलो. विशेष म्हटल्यार गोंयचे जेन्झीन हे माचे वयल्यान आवाज बुलंद करतना सरकाराक शिटकावणी दिली. आमच्या जनरेशनाक पिशात काडू नाकात. संविधानात्मक हक्कांक घेवन एसटींच्या भावनांकडे खेळशात जाल्यार गोंयची जेन्झी हे सरकार वडोवपाक फाटीं फुडें पळोवची ना. म्हाजो बापूय सरकारांत आसलो तरी सरकार म्हाजो बापूय न्हू, आमकां गृहीत धरूं नाकात. उठाची माची गोविंद गावडेची धूव श्रावणीन गाजयली. जेन्झीचो हो प्रतिकात्मक आवेश. आता तुम्ही म्हणताय पॉलिटिकल रिझर्वेशनाची किती गरज आसा? अरे इट इज अ बेसिक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट. आय डोंट अंडरस्टँड एक्झॅक्टली व्हॉट पार्ट ऑफ दिस इज नॉट टॉकिंग टू द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा अँड द करंट गव्हर्नमेंट. इतको टाइम कित्याक काडला तुमकां? आयज त्या कारागृहाच्या प्रोटेस्टाक मोर दॅन 100 दीस जाल्ले आसा. थंय कोण करता प्रोटेस्ट? आमचे आयज एसटी समाजाचे आई आजोबा आनी भाव भयणी करतात. दे डोंट हॅव अ व्हॉइस to be represented in the assembly of Goa. Now you will say STच्या MLAs already asa assembly. But ते MLAs as political reservationच्या वयल्यान स्वताच्या पायार निवडून येयले आसा. आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हो गव्हर्नमेंटाच्या अगेन्स्ट गेले जाल्यार तेंच्या वांगडा कितें जाता. एक तर तेंची तोंडां बंद करता, ना जाल्यार तेंकां कॅबिनेटांतल्यान काडून उडयता. That's why my dear friends, we need the political reservation so that we can be represented in the assembly. फाटले 1 वर्स जाले आमचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत दिल्ली वयता. अमित शाह मेळटा, बुके दिता, परत येता आनी मिडिया सांगता पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स फॉर द पॉलिटिकल रिझर्वेशन ऑफ गोवा. आय वूड लायक टू नो तो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्साचो आमकां पॉझिटिव्ह रिझल्ट केन्ना मेळटलो हे आमकां आयज कळपाची गरज आसा. आनी तेच Gazette of Indiaच्या notification आले की the law will come into force. We are thankful for that, of course, grateful for everything. But तुम्ही विसरू नका, तुम्ही ह्या जनरेशनाक फेस करता. तुम्ही फक्त अजूनपर्यंत नोटिफिकेशन दिला म्हणून आमचो यूथ होगी बसताले हेवूय तुम्ही धरू नका. आमच्या जनरेशनाक तुम्ही पिशां काडपाक शकना आनी आमकां नोटिफिकेशनाची न्ही, आमकां इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा. 2012 तुमचो सरकार निवडून हाडपाक आमचे ट्रायबल लोक फुडें आसतले. आणि जर हो लॉ आयज 2027च्या इलेक्शना पयलीं इम्प्लिमेंट जायना जाल्यार तुमचोच सरकार वडोवपाक आमचे ट्रायबल लोक आय वूड लायक टू टेल देम की म्हाजो बापूय जरी ह्या सरकारान आसलो, हो सरकार म्हाजो बापूय न्ही. आनी ह्या सरकारान अधिकार म्हाका संविधान दिता आनी हो अधिकार यूज करतले. हे सगळे जर ह्या समाजाची सर्टिफिकेटीची, ह्या समाजाची कास धरपाक कोणी जर जाय जाल्यार ती युथांनी धरपाक जाय. जशें राहुल बाबान म्हणिल्लें आसा की युथ जर पेटोवन जर उठले जाल्यार केदी क्रांती पेटोवपाक शकता आनी तेजो निकाल हाडपाक शकता. आनी हो निकाल हाडपा खातीर हजारो हातांची गरज ना, फक्त अवघ्या शेकड्यांची बुद्धिमत्तेची गरज आसा.
गोंयांत पॉलिटिकल रिजर्वेशन चालीक लावपाचो तंत्रीक प्रोसेस ऑक्टोबर मेरेन पूर्ण जातलो अशें सीएमान उतर दिलां. सीएमान उतर पाळचें उठाचो संस्थापक आनी एसटी फुडारी प्रकाश वेळीपान मागले. सरकाराक एक बुद्ध सुचली, केंद्र सरकाराक बुद्ध सुचले आणि हे पेंडींग आसलें 1 वर्स तें अधिवेशन आज भायर सरलें आसा. तेजे नंतरच्यो 2 ज्यो फेजी आसात त्यो फेजी बी जाता तितली बेगीन पूर्ण करचे. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की हो सगळो प्रोसेस जो आसा, जो टॅक्निकल जो प्रोसेस आसा तो ऑक्टोबर पर्यंत जातलो आनी तांकां बुद्ध देवान घालची अशी आमी आज मागणी करपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा. केंद्र सरकारान राजकीय आरक्षणाची प्रक्रिया पूर्ण केल्या. आतां गोंय सरकारानूय तंत्रीक गजाली जाग्यार घालून एसटी समाजाक गोंयच्या राजकीय मळार पावलट उमटोवपाची संद दिवची. आरक्षण मेळटलेंच असो विश्वास उठा हे गोंयचे आदिवासी संघटनेन उक्तायला. आरक्षणाची प्रक्रिया वेगान केल्या बद्दल उठान प्रधानमंत्री, गृहमंत्री आणि मुख्यमंत्र्याचे उपकार मानले. 23 वर्सां उठान केल्ली चळवळ आणि संघर्षाचें फळ मेळ्ळां. उठाचो मुखेली प्रकाश वेळीपान सांगले. सर, तुमचे जे नोटिफिकेशन येयलां आतां रिजर्वेशनाचेर, थंय खंय तरी एडवोकेटान बीन अशे आपले व्ह्यूज मांडले. ते म्हणटा की 2001चो सेन्सस हितून वापरला आनी तुमकां 2001 एसटी स्टेटस नासलो. एसटी स्टेटस 2004 मेळ्ळा, तेन्ना तुमी ओबीसी असले. सो 2011 2003 मेळ्ळा. सेन्सस 2011 जाल्लो तो मेन्शन करप आसलो, तो करिनासतना 2001 केला. हेजेर तुमी कितें म्हणपाक सोदता? हय, आमी एक्सपर्ट न्ही. आतां हें बील जें आसा तें लोकसभेक थोरो डिस्कस जालें, राज्यसभेक थोरो डिस्कस जालें. ज्या जाग्यार आमचे एक्सपर्टायज आसा ती डिस्कस जाल्ली आसा. कितें त्या बिला समजा कितें आसलें जाल्यार त्या वेळा पार्लिमेंटाक आनी इवन 1 वर्सा पयलीं आमचे राष्ट्रपतीन एसेंट दिल्लें आसा. राष्ट्रपती ही फायनल ऑथॉरिटी. इनकेस अशें कितें आसल्यार ती हें करना, एसेंट करना आसा न्ही. आतां आपल्याला ओपिनियन दिवपाक किंवा कोण एक्सपर्टायज आसा तेजें डिस्कशन त्या लेवलाचेर जावं न्ही. आमची मागणी कितें आसा की हें आमकां नोटिफिकेशन आमकां तितले आमी एक्सपर्टायज न्ही. आमी बाबासाहेब आंबेडकराच्या घटनेनुसार जें आसा तें दिवचें, इतलो अधिकार आसा. सो इंटरप्रेट करपाचें तेजें करून सगळें जाल्लें आसा. सो ताजें तेंच्यान कोणूय आपल्या ओपिनियन दिवपाचें, कितें ना दिवपाचें. ना, पूण ही मिस्टेक खंय तरी तुमकां म्हारग पडपाक शकता बीन अशी? हेजे संबंदी कांय आमी कोण जे म्हणटा एक्सपर्ट म्हणटा तेजे कांयच हेतून प्रॉब्लेम येवपा ना. जे हांवें तें बील स्टडी केलां त्या बिला प्रमाणे त्या बिलान सगळे हेजी कायद्याची तरतूद केल्ली आसा आनी म्हणून तर ते दोनूय पार्लिमेंटाक पास जाला. सो वी आर शुअर, आमी खात्री आसा हे कायदो गोंया खातीर कालच्यान लागू जालो. तो एक्चुअल त्या बद्दल हे म्हणजे नोटिफिकेशन काडल्या बद्दल सरकाराचे, केंद्र सरकार, गोवा सरकाराचे अभिनंदन करता. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, होम मिनिस्टर अमित शाह आणि खासा करून आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. खरें हेंचे आमी आभारी आसात. खूब उशीर जाल्लो आसा पण जे कमिटमेंट फाटल्या फावटी जे अमित शाहान दिल्ले त्या कमिटमेंटा प्रमाणे तेणें आतां सद्या ते नोटिफिकेशन काडलें आसा. नोटिफिकेशन काडप होच एक मातसो प्रोसेसाचो पयलो भाग आसलो, तो जाल्लो आसा. सो हेजो प्रॉब्लेम कांयच जावचो ना अशें म्हजे हेजे प्रमाणे, म्हजे नॉलेजी प्रमाणे आनी जी आमी असेंब्लीक जे बिल पास करतात जे पार्लिमेंटाक सुद्दां जालें जाल्यार ते तशें पास जायनासलें. तें जाल्लें आसा. त्या हेजे प्रमाणे आमकां दिसता की ते थोरो परफेक्ट आसा. वन पास्ट जे हें आसा कांय UP सारकी गव्हर्मेंटान 3 म्हयन्यान तांकां डायरेक्शन दिले नंतर 3 म्हयन्यान हो प्रोसेस जाल्लो आसा. इट्स फॅक्ट आसा आमचे कडेन. सो त्या धर्तीचेर गोंय जावं येता. तुमी एक विश्वास दवरून रावता? हांव 100%. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत डेंग्यू दुयेंती वाडल्यात. जुलयांत सगळ्यांत व्हड डेंग्यू दुयेंती एडमीट जाल्ले. ऑगस्टांतूय हो आंकडो वाडला. डेंग्यू दुयेंतींक लोकांनी गंभीरतायेन घेवपाची गरज डॉक्टर राजेंद्र बोरकारान उक्तायल्या.
दक्षिणेत डेंग्यूची दुयेंती बरेच वाडल्यात. 10 ऑगस्टा मेरेन वाडलेलो आंकडो चिंता करपासारकोच. 3-4 दीस सेगीतपणान जोर येता आसत जाल्यार बेगोबेग लागच्या भलायकी केंद्रात वचून तपासून घेयात. वाडट्या डेंग्यूचे फाटभुंयेर लोकांनी आनीक जतनाय घेवची पडटली. डॉक्टर राजेंद्र बोरकारान उलो मारला. Give two different statistics. The two different statistics are आमच्या लॅबान आमी तपासलें ब्लड आनी कितले पॉझिटिव्ह आयले. दॅट गिव्स वन आयडिया. एंड देन फ्रॉम ऑल ओवर साउथ ऑर मे बी फ्रॉम ऑल ओवर गोवा दुसरी कडेन डिटेक्ट जाले आनी हू हॅव कम फॉर एडमिशन. दॅट इज अनदर फिगर दॅट वी वूड लायक टू शेअर. बट ऑन द होल वी हॅव टू अंडरस्टँड दॅट डेंगी इज a pre-monsoon or peri-monsoon disease because the mosquitoes which spread dengue they breed in clean stagnant water, and these instances are more during the rainy season. And ह्या फावटीचो जर तुम्ही पावस पळयशात जाल्यार इट इज नॉट अ कंटिन्युअस मॉन्सून. एक दीस पडटा, 4 दीस ना, 4 दीस वत आसता, देन मातसो पडटा. So this is a classical environment wherein the dengue mosquitoes can breed. Another thing that I want to tell is dengue is indoor biter and indoor breeder. म्हणजे चडशी जी तेजी ब्रीड जावपाची जी लोकेशन्स असतात they are very much near the residential houses. Understand that dengue is an indoor biter, so also the dengue mosquito is a multiple biter. And more importantly, unlike malaria, we don't have any specific treatment for dengue. It is the patient recovering by himself. We only give supportive care. With all this said, what I want to share is the figures for dengue in the month of May. For admissions were 8 and total positive that were detected were 9. This was when there weren't any rains. So admission 8 actually and positives were 9 only. In the month of June the number rose and it came to 29 admissions and 39 lab detected positive cases. Then if you see suddenly in the month of July the number of cases increased significantly and they are 79 admissions. Mind you, from 29 in the month of June, in the month of July 79 admissions. And from 38 positive cases, 91 positive cases were detected in our own lab. So there was a significant rise in the number of cases. In the month of August, the admissions were 27 and positive cases are 71. But this is up to 10th of August. So जर आमी जर पळयत जाल्यार जुलयान 19 admissions throughout the month आणि 91 पॉझिटिव्ह केसीस, वेरेज ऑगस्टाच्या 10 तारखेकूच आमकां 27 एडमिशन्स मेळटा आणि 71 पॉझिटिव्ह डिटेक्टेड. सो वी कॅन डेफिनेटली बी शुअर दॅट देर इज डेफिनेटली रायज इन डेंगी केसीस. And therefore this is a humble request to all the people having fever for more than 2 or 3 days, having severe headache, तेणी बेगिनान बेगीन खंय तरी वचून ब्लड टेस्ट करून घेवचें. डेंगी, मलेरिया, जॅपनीज एन्सेफलायटीस ह्यो केसीस रूल आउट करून घेवच्यो अँड गेट देम ट्रिटेड एज अर्ली एज पॉसिबल. उकतें उदक खंय दवरचें न्ही. एवरीबडी शूड फॉलो ड्राय डे एवरी वीक. दॅट मिन्स 7 दिसां भितर एकदां जें कितें उदक स्टोर केल्लें आसा किंवा खंय कलेक्ट जाल्लें आसा तें भायर उडोवचें. So that these mosquitoes will not breed surrounding. So this is a short message. Take care, be safe. काय तांत्रिक अडचणींक लागून वेट गार्बेज प्रोसेस प्रकल्प बंद पडला. देखून फोंडा पालिकेचो कोयर ट्रिटमेंटाक साळगांवां आनी काकोड्या धाडटात, फोंड्याच्या नगराध्यक्षान सांगलें. फोंडेचो नगराध्यक्ष विरेंद्र ढवळीकारान सांगलें, ओल्या कोयराचेर प्रक्रिया करपी प्रकल्प 3 म्हयन्यां सावन बंद आसा. दिसपट्टो सांठोवन रावपी सुमार 10 टन कोयर सद्याक साळगांवच्या प्लांटार धाडपाक लागल्यात. नवी शेड बांदपाचें काम चल्लां. तितून वेट गार्बेज प्रोसेस करपाची यंत्रणा बसयतले. केरी फोंडा आनी कुर्टी खांडेपारच्या कोयराचेर प्रोसेस करतात. मात तात्पुरतो ओलो कोयर साळगांव धाडचो पडटा. सुक्या कोयराचेर केरीचे MRF शेडीत प्रोसेस चल्ला. नवी शेड 3 म्हयन्यांत पूर्ण जातली अशी अपेक्षा आसा, नगराध्यक्षान सांगलें. आमचो प्लांट बंद आहा. आमचो वेट जो आसा पळय तो पर डे 10 टन सालिगांव प्लांटार वता आनी ड्राय जो आसा तो आमी हांगा
सेग्रिगेशन आमची चालू आसा. नवीन आमची ती शेड चालू आसा. तुमी पयली आसतली आनी एक रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें, रस्तो जालो कंप्लीट आनी शेडीचें काम चालू आसा. 1-2 स्लॅबी जाले तेजे जातले आनी 3 म्हयन्यान जावपाक जाय. आमचो आतां वेट तुमकां सांगलें गांवच्यान आमचो पर डे सालिगांव वता. ड्राय वेस्टो कितें आसा आमचो मटेरियल रिकवरी फेसिलिटी म्हारग ते बरें थंय चालू आसा. बरें, आतां तो वेट तुमी भायर धाडटा तांकां कितें चार्ज आसा? चार्ज आसा. चार्ज तेजे परस प्लांट कित्याक तयार करना तुमी? ते प्लांट कित्याक चालू करना तुमी? खंयच्या हो आतां आसा तो चालू आसा न्ही. ते प्लांटाचें शेडूच शेडीचें काम चालू आसा. तेजे नंतर ते मागीर सगळें इन्स्टॉलेशन करून बाकीचें आमी स्वता करता. रवीच्या वेळाचेर तो चालू केल्लो. हें खर्च चड जायना. पयलींच्यान आमी चालू आसा. गेली 10 वर्सां जालीं आमी तेच प्लांटार धाडटा आनी हे ड्राय वेस्ट जे आसा हे हांगाच काडपाक हय मागलेलो म्हणजे कितें तेंचो जो ड्राय वेस्ट आसा वेट आसा ते आमी ट्रीट करता आनी ते बीन आमी तेंच्याकडल्यान कांय घेना. ते पयलींच्यान चलता आतां आमी मुखार आनी फाटीं आमी मिटिंगी सुद्दां डिस्कस जाल्या आमची कावन्सील मिटिंगी थंय कितें तो खर्च लागता जो कितें खर्च जो तेंचे कचरो हें करपाक लागता तो तेंच्यांनी दिवचो म्हणून आमच्या कावन्सील हय बीन जाल्लें डिस्कशन. सो आतां केन्ना स्टार्ट करून जातलें काम? आतां तें शेडीचें काम कंप्लीट जालें न्ही की मागीर बाकीचे जे मशिनरी बीन इन्स्टॉल करून मागीर आमी रोखडेंच इनोग्रेशन करून बीन बेगीन करतले. आनी तो जालो न्ही की आमचो सगळ्यात गोंयचो बरो इक्विपमेंट प्लांट आसतलो. नाणूच 70 एका 2.5 वर्साच्या भुरग्याचेर घराच्या पाऱ्याचो गुण पडून मरण येयलें. उपचार चालू आसतनाच भुरग्यान निमणो श्वास घेतलो. त्या वेळार ही घडणूक घडली अशें तांच्या नातेवाईकांनी सांगलें. ल्हान असल्या कारणान तो उदका कडेन खेळपाक म्हणून वतालो. थंय ताचेर गुण पडल्याचें सांगलें. ताबडतोब सांखळी भलायकी केंद्रांत व्हेलो. बेशुद्ध आसलो आनी भलायकी खालावली. तांच्यांनी गोमेकूच धाडलो. उपचार चालू आसतना ताका मरण येयलें. हांगा असले हांगासान हांव तेजी आई हांगा आसली. ते भुरगो कशें गेली काय ते म्हाका खबर काय ना. तेजे हितून तेजी आई थंय आसली. ते आई सांगताले ते जालें. मागीर तेणें बोंब मारली. कोण हांव रांदपाक आसा. बोंब मारतकीर आमी हांगा पळयली थिंगा पळयली. हेणे अशे भुरगे देंवून येयली बाये. इतलेंच. कितल्यांक सुमार जालें? आनी म्हाका कांय खबर ना. कितल्यांक सुमार ते? 2 भितर. नांव कितें तेजे चेडवाचें? जोरे. फुडें कितें? जोरे जागा. जोरे जागा. कितली वर्स तेका? 2.5 वर्स. 2.5 वर्स. कितें हात धुवपाक गेल्ले भितर ते? ताका मातशें ते आई आसल्यार न्हू मातशें न्हांव वचपाची संवय आसा. वचपाची संवय आसा. तेणे कितें 2 आसा न्हू आमगेले. एक टॉयलेटचे आसा नळ आनी हांगा एका पाणी मेळना म्हणून कितें नाचपाक मेळना म्हणून ते वयर चडलो दिसता. हांव म्हणटा हांवें पळोवना वयर चडलो दिसता. ते वयर चडले न्हू तेणे तेन्ना कितें जालां तें खबर ना म्हाका. ते आई आसा. कितल्यांक सुमार इन्सिडंट जालो? कितल्यांक सुमार? 2 भितर. 2 भितर. पहिले आमी गेले न्हू मातशें हांवें ते न्हावपाक व्हरनासले तेका? ना न्हावपाक ते पाणी हांगा उजो करता आसली. ते भुरग्याक संवय बी आसा मजी ते आसा ते बाईक पाणी वयता आसली तो. तेका हांगा मेळना म्हणून तो पाणी ना म्हणून तो टॉयलेटाचेर गेलो पाणी पळोवप. अशें कशें दिसता म्हाका. ते वयर आसलो न्हू वयर आसलो. सकयल रावल्यार तेका कांयच जावपी नासलें बाथरुमान. ते टॉयलेट चितून गेलो न्हू तेन्ना तेका ते आईक सांगतले कितें जालें ते म्हाका कांय खबर ना. भुरग्यांक अशें पळयलां तें खरें. तेजेर पडलें कितें तरी? ते कित्यान गुंडो पडलो कितें पण हांगा जर गेलो तो हांगा जर गेलो कांयच तेका खंयच एक जखम नासली तेका. कांय एक खरोच नासली तेका. इतलो बरो आसलो तो. अशें हांगा तेका मार आसली आनी तो बका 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 रोगो देऊन लागली तोंडाचे. इतलें आनी कांय ना. पावळीचें उदक पास्टाक म्हणटात तशें म्हापशा जालां. आदी रस्ते केले आनी आतां लायटीचे केबल घालपाक रस्ते फोंडपाक लागल्यात. ह्या विचित्र कामांक घेवन म्हापशेचो एक्टिव्हिस्ट संजय बर्डेन तिडक उक्तायली. म्हापशेचो सरकारी कारभार पळोवन एक्टिव्हिस्ट संजय बर्डेन अजाप उक्तायला. जी कामां आदी करपाक जाय आसली ती उपरांत केल्यात. जी उपरांत करपाची ती आदींच करून सोडल्यात. सरकारी खाती कशी बेजबाबदारपणान कामां करतात तेचें उत्तम उदाहरण म्हण संजय बर्डेन म्हापशेचें गांधी सर्कल ते बोडगेश्वर देवळा मेरेनच्या रस्त्या कडेन बोट दाखयलां.
व्यवस्थित प्लॅन केले बगर कामां करतात आणि लोकांचो पैसो बोल्सांत वडयतात अशा उतरांनी बर्डेन बेजबाबदार सरकारी अधिकाऱ्यांक उजरावन काढल्यात. गांधी सर्कल टू कलांगूट रोड जो हालींच रस्तो रूंद केला आनी अंडर गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या अंडर हे रस्त्याने काम केला आनी कितके तरी वर्सांनी केले. इलेक्शन लागीं पावला म्हणून कोणाक तरी उजवाडले आनी ह्या हातीन काम घेतलें आनी हालींच कंप्लीट केला. हो बोर्ड पळयता आसतना तुमी पळयतात हांगालो इंजिनियर जे कोण जावं जी सुडाचे जावं किंवा GSIDचे जावं आतां लायटीचे खांबे हांकां घालपाक जाय आसले हे पयलीं खबर आसा. तुमकां खबर आसा न्ही तेन्ना हे इंजिनियर कशें शिकलाय म्हाका खबर ना. तेंच्यांनी डिग्री घेतल्या काय डिप्लोमा केला काय आनी कितें घेतल्या काय डिग्री घेतल्या ती. हे आतां लायटीचे खांब्याचे हे हेंच्यांनी आतां होल मारलेले आसा. लायटीचे खांबे घालपाक जाय म्हणून आतां गोंयकारांक कळपाक जाय की हांगा लायटीचो केबल हो पयलीं घालपाक जाय आसलो न्हू. प्रोविजन करपाक जाय आसले. आमी जेन्ना व्हडल्यो बिल्डिंगी जेन्ना बांदता जेन्ना आमी जेन्ना सेंटरींग आनी शटरींग जेन्ना करता तेन्ना आमचो इलेक्ट्रिसिटीचें जें काम जें आसा न्ही एक इंजिनियर आसता जो आमचे लायटीचें काम करपाचें ते पयलीं येता आनी ते प्रोविजन करतात केबल घालतात आनी चल्ले हे पॉयंटाचेर हे येतले ट्यूबलायट येतली आनी कितें येतले सगळे पॉयंट घालून चल्ले. पण हांगा हे इंजिनियर हे आतां डबल काम करतात. तुमकां खबर आसतलें की हे सरकारान पेडे जंक्शन जे आसा आमचे करासवाड्याचे जंक्शन आसा कोलवाळे फुडें वयशी जाल्यार हांगा धारगळे एक जंक्शन आसा. एकदां हेंच्यांनी रस्तो तो खणलो आनी आतां ओवर ब्रीज बांदता. तशेंच हांकां हांगा 4 बसी सुबेज मेळटा. हे जे इंजिनियर जे आसात आनी हांगाले मिनिस्टर जे आसा ताका हांव विचारता कर्माची कामां करतात का म्हणून. तुमचे कडेन जे इंजिनियर शिकलेले आहात का ना काय तुमी कसले भोटे इंजिनियर हे आमचे मिनिस्टर बी आहा ते तुमी भोटेत रे. तुमकां कळना की हे आतां लायटीचो खांबो हांगा घालतलो मरे तेन्ना हांगा केबल केन्ना घालपाक तुमी रावले. केबल पयलीं घालपाक जाय आसलो मरे. केबल आतां मागीर घालतले तुमी. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकारले काम देवा कडेन मागता बोडकेश्वराचे तोळो धरून आमी देवा कडेन विनंती करून मागता की हे लोकांचे पयशे जे आयज खंयच्या खंय मोडटात न्ही हेका कोण विचारिना म्हणून हांव हांगाल्या स्थानीक जो MLA जो आसा आनी ताका टुरिझम मिनिस्टराचो जो कोण मिनिस्टर जो रोहनबाब खंवटे तुका विचारता हांव हे कितें चल्लां का म्हणून. आतां तूं हालीं कितें केलां गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाची हॉटेलां सगळीं तुमी कोणाक PPP मॉडेलाचेर दिली. आतां तुमी ब्युटिफिकेशन करून दाखयतात. ब्युटिफिकेशन करपाक खंय रस्त्याचेर आतां पुलाचेर सुद्दां ते पोनाक खंय आतां नवो पूल बांदलेलो आसा न्हू थंयसर ब्युटिफिकेशन करता अशें म्हणून आयकता. थंयसर जर रस्त्याचेर डिवायडर जर आसा न्हू फाल्यां सकाळी गाडी जर वयर चडली आनी फाल्यां सकाळी कोण मेलो आनी तेजी गाडी घातली जाल्यार तूं कितें करतलो. थंय आतां पुलाच्या पोनाक ब्युटिफिकेशन करता कितें उरला रे. म्हाका अशें दिसता की ह्या टुरिझम मिनिस्टराक एक ब्युटिफिकेशन मिनिस्टर म्हणून एक नवें तरी पद दिवपाचें. हे गोवा टुरिझम सोंपयलेच तुमी आनी खंयसून तरी लोकांचो गोर गरिबांचो टॅक्स पेरांचो पयसो तुमी जर खंयच्या जर मोडटा जाल्यार तुमकां विचारपी आमी आसात. तूं अशें धरूं नाका की तुमी आयज जाय तशे पयशे मोडटले जाय तशे लोक तुमकां विचार. अरे चीफ मिनिस्टर म्हणजे गोंया न्ही आमकां लागून तुमी काम करपाक जाय. हांगा तुमी केबल पयलीं कितें लावन घालूंक ना हो म्हाजो मोठो प्रश्न आसा तुमकां. हे जे पयलीं आन्सर करात हांगा लावन सांगात आमी चुकले जाल्यार चुकले म्हणून. चुकलेले ताका आतां माफ ना. तुमी देवात तुमचे खूब जाल्लेले आसा. कळंगूटच्या गुणेस्त विद्यार्थी खातीर पर्रा हांगा कौतुक सुवाळो घडोवन हाडलो. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो, पर्राचो सरपंच डॅनियल लोबो, फादर जॉन फेर्नांडीस हांणी भुरग्यांचें कौतुक केलें. भुरग्यांचे कौतुक करतना मायकलान सांगलें गोंयांत नोकऱ्यो आसात ते खातीर कोर्स करचे पडटात. टेक्निशियन नर्सिंग अशे कोर्स आसात पूण ते उण्या दर्जाचे अशें मानून कोण करपाक पळयना. धंदो वेवसाय करपाक भायलो लोक गोंयांत येता आनी कसलींय कामां करतात. पण हांगा वेवसाय करतलो आनी आमकां तेंचे कडेन काम करचें पडटलें. देखून गोंयच्या भुरग्यांनी वेवसायांत पावल दवरचें पडटलें. You choose your life. There are so many shortages of nurses within Goa, within India and international. Nobody wants to become a nurse. A boy and a girl. Earlier we used to have so many boys as nurses in hospitals. Nobody wants to do that. It's a well-paid job. But very few want to take up this challenge as a nurse because it's a lot of hard work. Because it is going to be a career for a girl or a boy if he takes up that. If he cannot become a doctor, a nurse also is very, very important. Earlier we used to have so many.
बट नाव नो, बट वी आर, आमी खंय तरी फाटी सरता आमची चेडे आनी चेडूं. थोडीं जाणां लोचता, काम करपाक लोचता. आनी म्हाका हांव रिक्वेस्ट करपाक येयला सगळ्या भुरग्यांक, जे स्टुडंट्स हिंगा, तुमी तुमची जे ड्रीम आहा, जे तुमचे मनान आहा, ते तुमी भायर हाडा, ते तुमी पोस्ट करा, तुमी एक मिशन कशें फुडें व्हरा ते. आनी यू हॅव टू हॅव अ विजन एंड यू हॅव टू हॅव अ डेडिकेशन दॅट यू वील रीच टू दॅट लेवल एंड यू टेक challenges in life. In my young age, when I started my first business, then we started multiple businesses once we started doing well. But I have not gone behind, neither I have left them when there were difficulties. पण हांव फुडें गेलो आनी हें म्हाजें मिशन आनी म्हाजें विजन आनी म्हाजें जें मनान आहलें की हांव हो बिझनस सक्सेसफूल करतलो, हांवें केलो. आनी ते खातीर आमच्या पार्रा वो आमच्या गोंयांत आमच्या गोंयकारांनी धंदो घालपाची गरज आहा. नाजाल्यार भायले लोक, आख्खे इंडियेचे लोक हिंगा येवन ते बिझनस घालतले आनी आमी खाली 5% उरतले. आदी आमी 98% आहले, सगळे बिझनसांनी आमी 98% आसले एक टायमार. पूण आतां आमचे भुरगे, जे बिझनसमॅनाचे भुरगे बिझनस फुडें व्हरोंक सोदिना, धंदेकाराचे बिझनस, बॉयज एंड गर्ल्स, दे डोंट वॉन्ट टू take the business forward, they want to rent their business, they want to give it to somebody. तू चलोय अशें करून आमच्या गोंयांत बिझनसमॅन चेडे तशें चेडवां उणें जायत गेल्यात. डॅनियल लोबन सांगले, शिकून व्हड जाले, भायल्या देशांनी नोकरे निमतान गेले तरी आपली संस्कृती, आपलो गांव आनी आपले घर विसरू नाकात. Going into the future, taking AI along, but stay rooted to our culture, to our heritage. This life will take you to many places. Some of you will go abroad to work. Some of you will go to different parts of the country to work. Once you're done with your education. Success what we count. You may be a successful person, but what is important is your character, the values with which you grow up. And yeah, values I sottale jale, where do we get these values? Yeah, surely we might get these values in our schools, but how do we get that? In schools we get knowledge, for sure we get knowledge. Values in today's era it is difficult. Values are difficult. Why? आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.